तुमच्यातर्फे आणि सरकारतर्फे आज जे नुकसान झालं लोकांचे शेतकऱ्यांचे व इतलं फ्लडिंग झालं आणि त्यांच्या कारणाने जे अचानक उदक बरोबर नुकसान झालं याच्याबद्दल तुम्ही त्यांना आर्थिक मदत केली असा याच्याबद्दल माहिती ब्रीफ करा. आयज आमी चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड हेच्या मार्फत जवळ 70 चॅक आमी लोकांक दिलेले आसा. हितून फार्मर्स जे आशिल्ले आमच्या भावकांच्या शेतान उदक भरलेलें तो तांकां रिलीफ दिला. एड्युकेशनाक कोण कोण सामके म्हणजे कमी पडलेले तांकां जायनाशिल्ले फुडें वचपाक तांकां दिल्या. कोणाची घराची छप्परां जावं कितें वॉल कॉलेप्स जाल्यार तांकां दिल्या. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट थोडे कॅन्सर केसीस आसा हांव ते चड मेन्शन करूंक वचना म्हणजे कॅन्सर केसीस आसा आनी तांकां कितें आर्थीक मदत जाय पडटा. सो ती म्हाजे कडल्यान कितें आसा ती केल्या हांवें तांकां आनी सरकाराच्या मार्फत म्हणून तेंचे कडेन तेजे चॅक आमकां दिवंक मेळ्ळा ते आमी दिल्या. तेज्या भायर कोणाचे पांय बीन एम्प्यूट जाले डायबिटीसाक लागून आनी कित्याक लागून तांकांय आमी आयज आर्थीक मदत केलेली आसा. हांव सगळ्याकून पयलीं आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जवळ 70 लोकांक आमच्या आयज कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेजो आर्थीक मदत मेळून तांकां मातसो तरी कितें तरी एक आदार कसो मेळ्ळो आसा. आनी ताका लागून हांव खरेंच सरकाराचो आनी CMचो देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते आमचे पंचायत मेंबर आमचे सरपंच आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर हे म्हणजे वाड्यार खंय कितें इश्यू म्हणजे जाल्या कोणाक त्रास जाल्या आर्थीक मदतीची गरज आसा तांकां सगळ्यांक ती दिवपाक लागून आनी तेंचे कडेन ती आर्थीक मदत पावपाक लागून हेंच्यांनी भरपूर झुजल्या तेंच्यांनी भरपूर काम केलें. आमचे कार्यकर्ते आसा पार्टीचे ते खंय वचून कोणाक कितें लागता हे म्हाजे तर्फे कितें जाता हेल्प हांव म्हाजे तर्फे करता आनी सरकारा तर्फे जो आयज तुमी पयलो आसतलो जे चॅक वांटप आशिल्ले ते आमी केला. सो हेका लागून खरेंच सरकाराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर जो अवकाळी पावस आसा तो मातसो बेगीन पडलो आनी कंटिन्यू उरलो त्याच्या पयलीं मातशें एक लक्ष दिलें एकूण परिस्थिती जर बार्देस तालुक्यांत घेवया आमी जाल्यार एक अंजुना म्हणा तशेंच तुमच्या सालिगांव मतदारसंघान जे काही रस्त्याचें काम उरलें अथवा अंजुना नवीन रस्तो करपाक गेलो तेन्ना लोक भायर सरतात आनी नाहक एक आमदार आसा तुमी आसता मागीर हेचेर आरोप करता अशें कित्याक जाता कितें दिसता तुमकां? प्री मन्सून वर्क हो जावपाक जाय म्हणजे प्री मन्सून वर्काची तयारी आमी करपाक जाय. पूण तुमी म्हाजे जर कॉन्स्टिट्युएन्सीचे विचारात म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले सगळे भाग जे गेल्या फावटी म्हणजे त्रास जालेले रस्ते कितें खड्डे पडलेले मॅक्झिमम जे आसा आमी सगळे आयज डामनीकरण केलें हॉट मिक्सिंग केलें. फक्त एक स्ट्रेच म्हणजे 1.5 किलोमिटर फ्रॉम IDC टू चौगम सर्कल हो जर पळय जाल्यार फक्त 1.5 किलोमिटराचो भाग आसा. हो आमकां एवरी टायम आमकां कित्याक लेट जालो तो सांगता तुमकां. थंय पयलीं रॉ वॉटर जी पायपलायन आसा ती आमकां व्हरची पडली. सो ती म्हणटा म्हणजे तिनूय वांगडाच फोडपाक मेळना रोड म्हणजे आख्खो रोड फोडचो पडटलो. ती भरपूर 90 सेंटीमीटर अबाव रोड ते पायप ते आनी ताका ट्रेंड जवळ 1.5 मिटराचो मारचो पडटालो. सो ती लायन पयलीं व्हेली ती पुरयली. मागीर जे केबल्स आसलेले जे आमचे सबस्टेशन वयर आयला सबस्टेशन आयले म्हणून जायना हेजो फायदो लोकांक जावंक जाय. सो ताका लागून ते केबल्स हाडपाक जाय ते हाडपाकूच जाय नाजाल्यार इतले हे करून काम करून हे लोकां कडेन पावचे ना. सो ते मागीर केबल्स घातले आनी आतां जी पायपलायन 15 MLD लायन जी आसा पायपलायन ही आमी आयज घालपाक हे केले. फक्त प्री मन्सून शावर जो वादळ आमकां लागीं पावले ताका लागून पावस सगळो बेगीन आयिल्लो आसा. हेका लागून सुद्दां ते रोड कटींग परमिशन 15 तारखेक बंद जालें म्हणून कोण हें करताले हे हांवें रोड कटींगचें आमी आतां चालू केलेलें हेका स्पेशल परमिशन घेवनूच आमी चालू केलां. कलेक्टराचें परमिशन आमचे कडेन आसा. रोड तो आडयला तोय बीन आनी कटींग केला पळय तोय बीन आमी आमचे कडेन जाता इतले ट्राय करता की बेगींतल्या बेगीन ही जावची आनी एक ड्राय स्पेल येवचो म्हणून. हांवूय देवा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन हें जालें जाल्यार ते आमकां रिस्टोर करपाक आमकां सगळें बरें पडटलें. पूण म्हाका दिसता ज्या तरेन काम चालू आसा तें काम आमी सामकें दीस रात चालू दवरलेलें आसा. कोणें तरी काल एक इश्यू केलो की तो ट्रक भितर गेला म्हणून आनी ते फोटो आयिल्ले ते हांव एक्सप्लेन करता. आमी बॅरिकेड घातलेले आनी क्लियरली तो रोड ब्लॉक केलेलो दोनी सायडीच्यान. रातचे जेन्ना 3-4 हे ट्रक आयले ते बॅरिकेड तोडून सरयो तोडून बॅरिकेड सायडीन काडून ते ट्रक भितर गेलेले. जेन्ना म्हणजे कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या पुलिसान ऑर्डर दिल्या की ह्या रोडान वचचें न्ही त्या टायमार ते हेवी ट्रक भितर गेले आनी डेफिनेटली ते भितर वतलेच. सो हेका लागून आमकां एक कॉपरेशन तेंचे कडेनूय जाय. सो ताका त्या ट्रकांक सुद्दां ऑलरेडी फायन मारलेली आसा पुलिसांनी. एक बॅरिकेड आसतना रोड स्टॉप केलेलो आसतना तुमी थंयच्यान गेले म्हणून. हांव मागता की एक ड्राय स्पेल आमकां थोडो सुद्दां मेळत जाल्यार फक्त 1.5 किलोमिटर उरलेले सगळे रोड तुमी सांगोळडा सुद्दां गेल्या फावटी पयले ते रोड सगळे आयज रिस्टोर जालेले आसा. मॅक्झिमम हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड इंटरनल रोड जे सगळे जालेले आसा. सो हेका लागून अनेकदां हांव म्हणटा की आमकां कॉपरेशन हेच इम्पॉर्टंट. कित्याक काम करतलो म्हाका इच्छा आसा काम करपाची भरपूर. हांव जाता इतले कितें अडी अडचणी आसा हांव सदांच सांगता लायट उदक रस्ते हांव ट्राय करता बेगींतल्या बेगीन
सगळे जाग्यार घालपाक. पूण येदे व्हडले प्रोजेक्ट हाडलो आनी हेजो फायदो लोकांक मेळचो, हेका लागून हें आमकां काम चालू दवरचें पडटा. सर, IMDन हवामान खात्यान पयलीं ती इन्स्ट्रक्ट केल्ले येलो अलर्ट, ऑरेंज अलर्ट, रेड अलर्ट ती 5 गोंयान पडपाक आसा. सो इतले आख्खे गोंयभर वा भारत देशांत फ्लडिंग जावपाचें कारण अशें कितें की जी रितसर कामां जावंक जाय आसली प्री मन्सुनाची जावंक ना. प्री मन्सून जेन्ना म्हणटा आमी तेन्ना सरकार आनी लोकल बॉडीज आमचो सगळ्यांचो हितून इक्वली आमी रिस्पॉन्सिबल. ही सरकार म्हणून MLA आसूं लोकल बॉडीज कित्याक बारीक बारीक ड्रेन्स बारीक बारीक नाला जे आसता हे क्लीन करपाची म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट गरज आसता. आमी WRDच्या मार्फत आमी मिटिंगूय घेतलेल्यो आसा आनी WRDच्या मार्फत सगळ्या JCB जे आसा सय पंचायतींक आमी दिल्ल्यो आनी आमचे कितलेशे बेगीन आमी म्हणजे काम 1 म्हयनो पयलींच हें काम सगळें चालू दवरलेलें. सो तेकाच लागून आमच्या चडशा वाठारांत सालिगांव तुमकां ह्या वटी फ्लडिंग पळोवंक मेळूंक ना. फक्त एक स्ट्रेच रस्त्याचो जर उरलो हो सोडलो जाल्यार म्हाका दिसता मॅक्सिमम जाग्यांचेर तुमी पळयलो आसतलें की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार ते सय पंचायतींनी ते सगळे WRDच्या मार्फत व्हडले व्हडले नाले आसा अजून चालू आसा काम, ते सगळे आमी क्लीन करून घेतलेले आसा. आनी हेजो मेन हें जो आसा हो पंचायत मेंबर आनी सरपंच हेंचें जर कॉर्डिनेशन बरें आसत जाल्यार सरकाराचें आनी तेंचें कॉर्डिनेशन सारकें आसत जाल्यार हे सगळें क्लीन करून मेन रेन वॉटर स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन्स आमी म्हणटात ह्यो सगळ्याकून इम्पॉर्टंट क्लीन करपाचें आनी एवरी पंचायत मेंबरची रिस्पॉन्सिबिलिटी ती की आपल्या वॉर्डांनी हे रेन वॉटर ड्रेन जे आसता स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन्स ह्यो क्लीन करून घेवपाक. आनी हे जर म्हाका दिसता टायम टू टायम जालें जाल्यार फ्लडिंग जें म्हणटा हेजेर एक नियंत्रण हाडपाक आमकां आमचे कडेन करपाक जाता. सर, काही शेतकार पयला की लँड फिलिंग करतात आनी ह्या कारणाक लागून खंय तरी इम्पॅक्ट जो आसा हो रस्त्याक पडटा, उदक पडटा, हेका कशें तरेन पळयता? ऑथॉरिटीज म्हणजे चड थोडे शेतकार हांव सदांच म्हणटा की आपले पोट भरूंक एक धाकटुसो प्लास्टीक बांदून ते इल्ले घालता, आपली शेतांतली भाजी विकता जावं आनी कितें विकता, ते अंडरस्टँड आपले फॅमिलीचें पोट भरपाक कितें. पूण थोडे कडेन अशें जालेलें आसा की सिरीज ऑफ हे शॉप्स बांदल्यात आनी भाड्याक दिता आनी सगळे कमर्शियल एक्टिविटी जाल्या. सो हेजेरूय कंप्लेनी जाल्लेल्यो आसा भरपूर आनी म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टर म्हणून तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली आसा, खुबशे नोटीसूय पावल्ल्यो आसा. पूण तुमी म्हणटा तशें हेजेर खंय तरी नियंत्रण येवपाक जाय, हेजेर खंय तरी रेस्ट्रिक्शन येवपाक जाय की लो लायंग फिल्ड्स जे आसा हे भरूंक दिवंक पावना. सर, रेड लायट सर, एक महत्त्वाचा प्रश्न हालींच्या दिसांनी खूब फावटी पयला तुमी आतां उलयतना सांगले की आपण ऑलरेडी सालिगांव मतदारसंघात इंटॅक्ट आसा, कामां आपण व्यवस्थीत केला, कामां चालू आसा. सालिगांव मतदारसंघाचे मतदार राजेश दाबोळकार एक्चुली पर्सनल अशें म्हणून आपण जनरल कित्याक तो प्रत्येक वेळा एक रील करता आनी तुमच्या अगेन्स्ट तुमकां डिफेम करपाचो प्रयत्न करता. हेचें नेमकें कारण खंय तरी तुमचें पर्सनल म्हणजे पर्सनल कांय ना, तेजे कडेन पर्सनल कांय ना. तो म्हजो पॉलिटिकल कंटेंडर. हांव आनी एकदां म्हणटा की ही इज माय पॉलिटिकल कंटेंडर. सो तो जाता तितले आपल्या भशेन डिफेम करपाक लागून, कित्याक तो फाल्यां इलेक्शनाक रावतलो जाल्यार म्हाका दिसता ताणें हें सगळें हें करपाची गरज आसता. आनी ताका लागून तो हांव सदांच म्हणटा की कन्स्ट्रक्टीव जेन्ना तूं कितें इश्यूज हाडून आमकां दाखयता, तूं म्हाजे बद्दल कितें उलयता जावं काम जायना म्हणून, जाल्यार आमी सगळें काम करून दाखयल्लें आसा. तुमी साक्षीदार आसात की ज्या तरेन काम आमी जें केलां पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तें. सो तो आपले भशेन आपले पॉलिटिकल कंटेंडर जालो काय, तो आपले भशेन आपल्या म्हाका डिफेम करपाक लागून जावं इश्यू घेवन उलोवपाक लागून तो आपले भशेन काम करता. हांव सरकारान आसा, हांव आयज MLA आसा, हांव म्हाजे कडेन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून कितें कितें काम जाता हें हांव करीत आसा. आनी फायनली हें सगळें आसा तेन्ना लोक साक्षीदार आसतले, लोकांचे वयर आसतले की हांवें केलेले 5 वर्सां जालीं की हांवें कितें काम केलां तें घेवन हांव लोकां कडेन वयतलो आनी तेणें तेजे कितें इश्यू जाला तेका मांडीत रावनी. सो केन्ना केन्ना हे कितें इश्यूज जाता ते म्हाकाय बरें पडटा, म्हाकाय काम करपाक म्हाकाय आनीक एनर्जी येता. सो हांव ते कितें उलयता ते पॉझिटिवली घेता. सर, नायट टायम रेड अलर्ट जेन्ना आसता रेनी खातीर तेन्ना रोड कटींग चलता लोकल्सान वेऱ्या सायडीक, ते तुमी कशें पळयता? जर रोड कटींग जाता हेजेर एक्शन जावपाक जाय 100%. तुवें एक काल हांवें व्हिडियो पळयलो करतालो विचारल्यार म्हणटा तेंच्या कडेन PWDची परमिशन आहा म्हणटा. PWD परमिशन स्पेशल परमिशन अशें म्हाका खबर म्हाका तरी दिसना आसा म्हणून. पूण आसा जाल्यार तुमी तेंचे कडेन विचारचें. कितें जाता हॉट मिक्सिंग आमी रोड केले. काल पयर एक राती इन्सिडंट जालो आनी केगदोळे सायडीन कोण तरी बायकीन पडलो आनी म्हाका कॉल केलो तेंच्यांनी. पूण अशें जालें एक हें मारलां. पूण जेन्ना हांव आनी सरकार आमी हॉट मिक्सिंग रोड करतात आनी कोण तरी आपल्या घरांतले पायप हाडपाक लागून हे पायप रोड कट करता आनी रोड फोडटा जाल्यार ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण रोड फोडटा पळय तेजी आसपाक जाय.
सो ताका लागून कोणूय कितें करता आनी पंचायतीक सुद्दां सांगून जर कट सुद्दां जालो पंचायतीक सांगपाक जाय जावं आमकां कळोवपाक जाय की अमके कडेन आमी कट केला एटलीस्ट आमी तरी वचून रिस्टोर करता आमी थंय वचून सिमेंट तो एक्सिडेंट जाल्याच्या दुसरे दिसा सोमते हांवें आमचे कोण लेबर घालून थंय सगळें सिमेंटींग घालून तो रोड आतां पुरयला सो म्हाका दिसता जेन्ना कोणूय आपूण ते रोड कट बीन करता लोकल्स सो तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी इक्वली जाता सगळो ब्लेम पंचायतीचेर आनी म्हाजेर येवंक शकना तो तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तेंच्यांनी जर फोडलो हॉट मिक्सिंग रोड जाल्यार तो रिस्टोर करपाचो जावं आमकां कळोवपाचें आमी तरी तो रिस्टोर करून दितात थँक्यू सर.